पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हेब्रेवांचे 15:4-16 वळ हिब्रूज 4:16 तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. वैमगचनो आज आमी जानेवारीचे 18 तारखेतावन 25 तारखे पर्यंत ख्रिस्ती एकवटाचो अष्टाव सुरू करता. ख्रिश्चन युनिटी ऑक्टेव आमी एका मनान काळजान सांगता मेळ्ळ्या वाजता सुम्याची दया आनी तसो आदार आमी मागया. ताका आराधन करून गावया आमी भजन आयल्या तुज्या दारार C1 पेज 86. दर्शन दी सोम्या भूदार आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या भूदार तुझे मुखार हाडला मोजाम काळजा रुपार दिंबेर आयल्या तुझे मुखार हाडला मोजाम काळजा रुपार आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या दर्शन दी सोम्या भूदार. आमकां मेळोवंक आयला ताचें दर्शन दिवंक ताचो आदार ताची दया आमचेर वतो तशी कृपा दिवंक तो आयला. तर आमी एका मनान काळसा क्रिस्त एकवटा खातीर आस प्रत्येक तरान मुखले एक हफ्तो आमी मागता सुमी ती कृपा आमकां दिवं. सुमेश संग आमकां एक करूं आनी आमच्या आयगळसांनी आमच्या आकांतांनी आमचे समय आसचो देव ताका पळोवंक ताचो आदार ताची दया बघूंक आमकां फोव करूं म्हणून आमी सुद्दां तुका आराधन करया मान करया ताचे महिमेन ताच्या सरपणान आमी रावया. तो आमचो समी म्हणून आमी वळखुया आनी म्हणया तूं आमचो व्हडसर वंदार सुम्या. तूं आमचो व्हडसर वंदार पाया पडता तुजे समखर तूं आमचो व्हडसर वंदार पाया पडता तुजे समखर आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या भूदार आयल्या तुझ्या दारार दर्शन दी सोम्या भूदार दर्शन दी सोम्या भूदार दर्शन दी सोम्या भूदार. आराधन करया हालेलुया सगळ्या आमच्या मनान सगळ्या आमच्या काळजान एका मनान काळजान सुम्या तुका आराधन करता मान करता आमचो सुमी सर्वांभार आमी वळखता वय तुजे ते आमकां दया तुजे ते कृपा आदार आमकां लागता. We worship you, we adore you, we glorify you, Lord. We come in your presence. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आमकां तुजें दर्शन दी आमकां तुजें मुखामोळ पळोवन फावो कर तुजो गाळो आयकून तुज्या सरपणान आमी रावो वय सुम्या ती कृपा आमचेर तूं ती कृपा आमी घेव तुजे कृपेन तुजेर आमी सुम्या बरी सांग तुजे बरी सुम्या आमी उलोवंक चिंतूंक तुजे बरी आमी सांग आमकां
ताचें दर्शन दिता ताचें हजरपण सदांच आमकां संतोश भरीत करता ताच्या हजरपणांत आमी आसतना आमकां कितेंच भंयना ताची दया ताचें धैर्य ताची कृपा तो आमचेर वता आज आमी ताची स्तुती करया किर्तन एकनीस आमी काडया वोळ 7वी वोळ तावन 10वी वोळ आनी उपरांत 14वी वोळ Psalm 19 verses 7 to 10 and 14 मुझे उपरांत तुम्ही म्हणा सर्वेस्पराचें धर्मशास्त्र परिपूर्ण सर्वेस्पराचें धर्मशास्त्र परिपूर्ण आत्म्याक ते नवो जीव दिता आत्म्याक ते नवो जीव दिता सर्वेस्पराचो उपदेश विश्वास दर्शाक योग्य सर्वेस्पराचो उपदेश विश्वास दर्शाक योग्य साद्या बोळ्यांक तो जाणवाय दिता साद्या बोळ्यांक तो जाणवाय दिता सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाक त्यो संतोष दितात काळजाक त्यो संतोष दितात सर्वेस्पराचो आदेश स्पश्ट सर्वेस्पराचो आदेश स्पश्ट दोळ्यांक तो उजवाड दिता दोळ्यांक तो उजवाड दिता सर्वेस्पराची भिरांत परिशुद्ध सर्वेस्पराची भिरांत परिशुद्ध सदांकाल ती तकता सदांकाल ती तकता सर्वेस्पराचे न्याय निर्णय सत सर्वेस्पराचे न्याय निर्णय सत सगळे नितीचे बंगारा प्रास्ते मोलादीक बंगारा प्रास्ते मोलादीक शुद्ध बंगाराचे राशी प्रास मोलादीक शुद्ध बंगाराचे राशी प्रास मोलादीक मोवा प्रास्ते गोड मोवा प्रास्ते गोड पळयेंतले गळतल्या मोवा प्रास गोड पळयेंतले गळतल्या मोवा प्रास गोड म्हज्या तोंडांतलीं उतरां म्हज्या तोंडांतलीं उतरां म्हज्या काळजाचीं चिन्नां म्हज्या काळजाचीं चिन्नां तुका मानवो सर्वेस्परा तुका मानवो सर्वेस्परा म्हज्या खडपा म्हज्या तारोका हे घडी बोर आमचे दोळे आमी दांपया आमचो देव कितलो बरो कितलो स्वादीक तसो मोग कितली वर्ती ताची दया कितली वर्ती ताची कृपा आज ताचे समोर आयिल्ले आमकां हरी एका दिसा दीस परतून ताचे समय वेळ करसूंचे आमकां आमी ताची दया ताचो आदार ताची कृपा अनुभव केल्या आज पर्यंत ताचें विश्वासीपण आमी चाखलां तर ताची आमी स्तुती करया त्या सुमयाची स्तुती करचेंच आमचें वर्तें भाग वर्तें देणे ते स्तुती करता करतना तेच कृपा तेच दया तो आधार तो आमकां दिता तर ताच्या नांवाची स्तुती करून ताची महिमा आमी गावन गवया ह्या पुरबायचें गीत सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी स्तुती हांव करतां महिमा हांव करतां I2 पेज 177 थोडी भिडून सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो वैभव पदवी तुजी वर्ती सोमिया सगळी सृष्टी ती वाखणटेली सदांकाळ सर्वेस्परा तुजी महिमा निरंतरी हांव गायतलो वैभव पदवी तुजी वर्ती सोमिया सगळी सृष्टी ती वाखणटेली आचरणोद लाया तुमी मुखामोळां तुमची परजळटेली आचरणोद लाया तुमी मुखामोळां तुमची परजळटेली सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया निरंतरी सुमयाची स्तुती करून आमी जियेया ताची कृपा ताचो आदार ताची दया घेवन आमी जियेया तर आमकां कितें सुने पडना देवाक तो आसा कभी येवन चलतल्यान ताच्या सावळेंत रावतल्यान तो सोडिना साडिना
असो आदार दिवंक तो सलोन व्हरता जैत दिता स्तुती करया सर्वेस्पराक भियेव तुमी सला ताच्या उतरांक कान दिया बोरी चिनीची येया वाईटाक पाट करा सैताचे वाटेर मुखार सरा सर्वेस्पराक भियेव तुमी सला ताच्या उतरांक कान दिया बोरी चिनीची येया वाईटा पाट करा सैताचे वाटेर मुखार सरा ताचे नदलाया तुमी मुका मोळा तुमची परजळ केली ताचे नदलाया तुमी मुका मोळा तुमची परजळ केली सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया निरंतर सावळेन आमी रावया ताची स्तुती करून आमी जियेया समय आमचे समय आसा इमानुएल देव तो आमचे समय आसूंक आयलो आज पवित्र आत्म्या आमकां आमचे थंय तो वस्ती करता त्या कृपेन तो आमकां बरोवन चलोवन व्हरता ताच्या मोगान ताच्या कृपेन आमी रावया ताची स्तुती करया सर्वेस्पर आमचो देव खोट्यांक कांटाळता तांचो उगडास तो पुसून काडता नितीवंतांचो जीव मोगान सांबाळता आकांतांतली तांकां निवरता सर्वेस्पर आमचो देव खोट्यांक कांटाळता तांचो उगडास तो पुसून काडता नितीवंतांचो जीव मोगान सांबाळता आकांतांतली तांकां निवरता ताचेर नदर लाया तुमी मुका मोळा तुमची परजळ केली ताचेर नदर लाया तुमी मुका मोळा तुमची परजळ केली सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताचे सावळेन तुमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडया ताची स्तुती गावया ताचे सावळेन आमी जियेया सर्वेस्पराक नावाडया ताची स्तुती गावया ताचे सावळेन आमी जियेया ताची स्तुती करया हालेलुया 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 आमच्या सुत्रान आज समयाची स्तुती ताच्या नांवार सल्ल्यान ताची कृपा वर्ती ताची दया तसो आदार निरंतर आमचेर आसा तसो हात आसा तो आमचे समय आसा जियेता वय समय तुका जावं स्तुती तुका सामे ताच्या नांवार सल्ल्यान we praise you, we thank you, we glorify you for your wonderful love. You are so wonderful, you are so good. We thank you, we praise you, glorify you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Oy magal bawna ani bino. Sumigitlo boro amche thai. Hari eklan thai. ताचेर पातये दिल्या ताका लागीं सरच्या ताचेर विश्वास धरतल्या ताची स्तुती करच्या ताच्या सावळेंत रावच्या आमकां तो केदींच सोडिना आयच्या वंजलांत एक प्रभुचें उतर आसा शास्त्री फरिसेव ताची टिका करतात जेजूची कित्याक तो पातक्यांक गरवेता तो पातक्यांक लागीं करता तांगेर वचोन जेवता देखून ताची टिका वा ताची झडती ते करतना तो म्हणटा मार्कस वंजलावसर 2:17 वळ भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना ताची गरज आसा पिडेस्तान हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय आनी एकडे जेजू म्हणटा म्हाका जाय दया
नाही बलिदान. आज मुगाळ भवनो आणि बहिणीनो, हेंच उतर आज आमच्या मतींत काळजांत आमी आठवया. भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक, हावायला पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. वय आमी मनीस कितले बरे जाल्यारय आमी संपूर्ण न्हय. बगार आमी अस्कत, आमी सुकतांव, कित्याक आमचें सैंब मनशा सैंब तें जावन आसा. देखून आमी सूख आदारतांव, एका ना एका रितीर आमी पिडेस्त म्हणून आमी वळखोंक जाय. जावं बरो थोडे बडी आमी कुडींत आमकां भलायकी आसना, जावं बरो आमी थोडे बडी मतींत आमचें मन पिडेस्त जालां, जावं बरो थोडे बडी आमी सबार पोटी आत्मीक दृश्टीन आत्मीक कुर्डेपण आमी म्हणटा. आमी सुम्याक पळोवंक, सुम्याक वळखोंक शकना. सुम्याची कृपा देखून आमी एका ना एका रितीन आज पिडेस्तच हरी एकली कोणूच संपूर्ण म्हणून नात. पूण संपूर्ण आमकां करीसय देवान, आनी तें जाता ताच्या आदारान, ताच्या कृपेन आमी संपूर्ण जाता. देखून मोगाळ भवान म्हणे आज आमकां देवाच्या कृपेची गरज आसा. देखून आमी हर एका दिसा सुम्या मुखार येता. सुम्या सवय थोडो वेळ आमी करसिता. जमरो होस वेळ आराधनाचो सुमार एक अर्दें वर वा आमी आमच्या मागणें वैयक्तीक एक अर्दें वर वा एक वर आमी करता. आज हें वळखून समजोन जर आमी आमकां देवाची कृपा जाय, आदार जाय म्हणून आज आमी देवाक लागीं सरता तर देव आमचेर दिश्ट घालता. आयचें वा पयलें उतर हांवें आराधनाक वा आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुचें. हेब्रेवांचें 15 वर्स 4:16 वळ. तर गरजेक ताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. हांगा आसा आमचो देव, आमचो जेसू, कृपेचें सिंहासन तो. आमचे खातीर ह्या सक्रामेंतान तो हजर जाला. आनी आमी आज सावन जानेवारीची 18 तारीख 25 तारखे पर्यंत क्रिस्ती एकवटाचो आष्टव क्रिश्चियन युनिटी वीक क्रिस्ती एकवटा खातीर मागचो हप्तो जावन आसा. मागया आमी आज आमकां कृपा जाय, आज आमकां दया जाय. आज आमी सगळीं अस्कत, आमी सुकता. सुम्याच्या कृपे विने आमी कितेंच करूंक शकना. थोडी बडी आमी चिंतूंक पुरो वय हांव करता, सगळें सोमा आसा, सगळें सोमाना. सुम्याच्या आदारान कृपेन मात्र सगळें सोमा जाता. एकवटी आसा जाता. जेजूचें मागणें, जेजूचें चिंताप तें एवांजेलांत जोंच्या एवांजेलांत 17 जेजू म्हणालो ते सुमेस्त एक जावं. फादर, may they all be one like us. आमचे बरी तूं आनी हांव कशें एक जावन आसा. आमचो देव त्रिएक देव कशें एकवटांत आसा तशें तो एकवट आसा जायचे. आज आमचे थंय आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या समस्यांनी आमी खंय आसाव थंय, कोणा कडेन आमी कोणा खातीर मिसांव करता थंय. देखून आज आमी मागया एक घडीभर आमचे दोळे आमी लांपया. वयास सुम्याची दया, सुम्याचो आदार तोच आमचें कृपे सिंहासन जावन आसा. हें गतार गायत आसतना आमचें समर्पण आमी करया. प्रत्येक तरान आमी एकतरा खातीर, एकवटा खातीर सुम्या कडेन मागया. E13 पेज 115. तुजो हांव मोग करता सुम्या, तुका हांव वेंगून धरता. ते सुम्याचीं उतरां, सुम्याची कृपा आमी नियाळ्या मागया. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव वेंगून धरता. तुका हांव सांडी सोना, तुका हांव इसर सोना. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव वेंगून धरता. तुका हांव
विसरचो ना. सुमी आमकां म्हणटा कोणें सांडल्यार तो सांडिना. आपली आवय बापय, आपली आवय तिच्या नेणट्या भुरग्याक सय सांडी जाल्यार हांव सांडिना म्हणटा सुमी. सुमी आमकां गुन्यांवकार करिना. सुमी आमकां पयस करिना. तो आमकां लागीं करता. भलायकी आसलेल्यांक वयसाची गरज ना. गरज आसा पिडे सांगणा. आज आमी आमकां समर्पण करुया. आमचे अस्कत काय जावं उणेपण जावं पातकां जावं कितेंय आसा आमकां सुमयातावन पयस करता. मोगातावन ताका दिवया. ताची कृपा आमी घेवया. त्या कृपेन तो आमकां बरी करतलो. ही विल सरास फ्री. तो आमकां संपूर्ण करतलो. तशें बरी जावंक तो आमकां खंडीत फावो करतलो. त्या विश्वासान भावार्थान आमी मागया. लेट्स प्रे. सांडीत की आवय आपल्या भुरग्या, विसरात गी आपल्या नेणट्या बाळका. आवय पर्यंत विसरात तरी तुका हांव केदींच विसरचो ना. तुजो हांव मोग करता. तुका हांव वेंगून धरता. तुका हांव सांडिचो ना. तुका हांव विसरचो ना. तुजो हांव मोग करता. तुका हांव वेंगून धरता. तुका हांव सांडिचो ना. तुका हांव विसरचो ना. सुमी आमकां धैर्य दिता. सुमी आमकां कृपा दिता. सुमी आमकां बळ दिता. तस कृपेशी आसन जावन आसा. ताणें आमकां सोडयलां. आमचें नांव ताच्या हाताच्या ताळव्याचेर ताणें कांतयलां. आमचे मुखामोळ ताचे समोर आसा. आज आमी भेटोवची हर एक मागणी ताचे समोर आसतली. ताच्या सिंहासना समोर आसतली. देखून धैर्यान आमी मागया. व्हडत्या भावार्थान भरवशान मागया. ख्रिस्ती एकतरा खातीर आमी मागतासा. आमचें तें सुमयाची कृपा आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या गरजांनी, आमच्या हर एका संकश्टांनी वाडो. त्या कृपेन आमी बरी सकयल्या. सुडका मेळटली. सुडवण मेळटली. शांती समाधान लाभतलें. सुमया तें सकड आसा. ताका साद म्हणलें कितेंच ना. तर सगळें ताका भेटोवन आमी भावार्थान मागया. कृपा आमी घेवया. ताचेर आमी पाती येवया. दिश्ट आमी घालया. हांवें तुका सोडयला. नांवान तुज्या तुका पयला. तुझे ते नांव सदांच म्हज्या ताळाताचेर बरोवन आसा. तुजो हांव मोग करता. तुका हांव वेंगून धरता. तुका हांव सांडिचो ना. तुका हांव विसरचो ना. तुजो हांव मोग करता. तुका हांव वेंगून धरता. तुका हांव सांडिचो ना. तुका हांव विसरचो ना. सुमयाची कृपा व्हडली. आज तूं वळयता ह्या सक्रामेंतांत हांव. तूं चिंताय सांबरो. कोण म्हाका सुडका दिता. कोण म्हाका आपडटा. कोण म्हाका बरें करता. सुमया आसा. सुमया कळीत कर. आज तुका कितें करीसय. सुमयान कशें तुका आपडीसय. सुमयान कशें तुजी दया करीसय. आज कशें तुका तुज्या बांदपसंत निवारीसय. सुमी करता. एक दीस सुमयाचेर घाल. सकयल पळय नाका. धांव नाका.
खंयच्याय कश्टांक खंयच्याय व्यक्तीक खंयच्याय भियाक तूं बली जायना खंयच्याय खंतेक तूं बली जायना सुमयाचे दिश्काल पेद्रून 3 पोळी सुमयाक नेगार केलें तरी ताणें सकला पळयलें ना सुमयाक पळयलें सुमयाची एक काकुळतीची दिस ताका पावली गळगळ्यां रडलो पेद्रू सगळो बदल्लो सुमयाच्या कृपेन थंयच पेद्रू बरी कर ताणें मानगडये कुर्सार सुमयम काळत आसतना उजव्या कडचो सोर सुमयाक म्हणटा सुमया म्हजो उडास कर सुमी ताका म्हणटा हांव तुजो उडास करता म्हणून तूं उडास कर म्हजो हांव तुजी दया करता म्हण तूं फातये हांव तुका सर्गाक व्हरता म्हण फातये हांव तुका सुडका दिता म्हण फातये हांव तुका भलायकी दिता म्हण फातये आसूं पिडेस्त जाल्यार जावंक पुरो विविध कारणाक लागून पूण तुजी पिडा तुजी अरियेक आसकतकाय हांव गाण घेता सुमी म्हणटा सुमयाक सगळें दिवया आनी मागया सुमयाची कृपा दराळ वळोवन दी आमच्या घरांनी कुटुंबांनी अरियेक गरजांनी वळोवन दी सगळ्या संवसारार वळोवन दी आमच्या देशांत कोणा खातीर आमी मागता तांचे थंय वळोवन दी विप्रे अपराध तुजे पुसून काडटा अपराध तुजे हांव पुसून काडता पातकां तुजी हांव बोगशिता हिमा परी तुका धोवो करता पाटये मुना पोवन आसा तुजो हांव मोग करता हांव वेंगून धरता तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव साडिना तुका हांव सांडिसोना तुका हांव विसरसोना तुजो हांव मोग करता तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव सांडिसोना तुका हांव विसर दोन्ही हात बांद स्तुतीकन मागया हालेलुया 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 परमेश्वरा तुझी कृपा तुझी दया आधार आमचेर भरपूर तुझा name of Jesus I pray may be blessed healed delivered sanctified हरी एक बंद पसंद बंदडेंतली पिडेंतली वाईट आनी सुम्या तुझ्या नावान सडका दे हरी एक संगती जे तुवें सैल जोडलाय पुरसाचेर आमकां सडवण्याची कृपा वडयल्या अशी कृपा वडय आमच्या घरांनी कुटुंबांनी गरजां अख्ख्या संवसारार आमच्या देशांत विविध गरजांचेर सुम्या and by your grace may be set free healed and delivered सुम्या मागण्या करता यीशुच्या येशूचे नावी आमेन असं मी विविध गरजो सुम्याक समर्पण करया जल्मा दिवसाच्या रनकची नोएल नाझरेत वकोला सेलिंटेलिस एडापदाव आर्लिन रोड्रिगस बॉम्बे डेरिक अश्विन लोबो मल्लिकट्टे मैंगलोर 50th बर्थडे वायलेट मिनेजेस बेळवाय बर्थडे ब्रैक्स गुंजाल्वेस मट्टदकेरी Kazarich anniversary, 25th wedding anniversary, Gerald and Flavia Sequeira Tane, Ergandim Commissar Lampilroy, Pramila de Souza Loreto, Briston Savio de Souza Palimar, Naveen Prakash Nimello, Santoni Chamanak Vidya de Souza Bondel, Jesu Chamanak for healing, cough, Julie Mugur Kodi, Vivita Sama, Jason Lewis Kalyanpur, healing from of my spouse. Diagnosed with pancreas disease, Genevieve de Souza Amboli, Vijay Alvani Kutam, Pambur, Winston Ani Veeravas Kinnigoli, Barabalaiki Katir Varan, Ruhan de Mello Abu Dhabi. Devadin Zalan Sudas Karta, Bulgan Glat Megati Sylvia de Costa Kuwait, Felix and Natalia Vegas Vicroli, Mary de Souza Pangala, Good Day, Mary Lobo Mulund, Edward, Hilda, Raiden, D'Souza Suratkal, Kudman Salangati Naveen Prakash Nimello, 3rd death anniversary Henry G. Furtado, and 15th death anniversary Stella Louis Furtado, Borivali West, Sessions Joachim D'Souza, Goregaon. Yate sounds way, Amchi Magni Bessa, Baton, Sumech Kurpa, Dayadar, and the Chimbessa Omigyun Givia.
अर्गां तुका जेसू फोगलाप तुका जेसू हांव फिलोमेन निर्मार्गातावन आज आमी 5 जाणां पयले फावटी येवचे हांगा म्हजी जावची येन मुखार डिसेंबर म्हज्या दुवेक तिच्या पुता लागीं काजार आसलें आसा तिका सडन हुशार नासतना पोर आदल्या म्हयन्यांत सर्जरी जाली तिका ब्रेस्ट कॅन्सर आनी एक ब्रेस्ट कॅन्सर जावन काडलें आनी पोर एक किमो जालें तिणें म्हजे लागीं म्हळ्यार आमी एक फावटी मुलकी या म्हूण सांगून तशें म्हजी ये आनी येन म्हजो न्हवरो आनी म्हजी मम्मी आमी इतली जाणां हांगा जमत रेतीरेका येयल्या तिका आनीक 7 किमो आनीक एक रेडिएशन आसा आनी डिसेंबरांत म्हज्या दुवेक तिच्या पुतावट काजार आसा तशें आमी म्हजो न्हवरो आज कामाक रजा घालून ह्या रेतीरेक आमी आयल्या आनी जानेवारीच्या 30 तारखेक म्हजी मम्मी पडोवन तिचे पांय आडकाट जावन तिका रॉड बसयलें तिका तोंड येना कान आयकना तशें तिका येवंक जायना चड बसूंक जायना पूण ती म्हणाली म्हाका एक गूण जाय जेणे हांव येतां म्हणून तिकाय आज आमी हांगा आपोवन हाडलें तिका चलोवंकूच जायनातलें पयलें ती वॉकरान चलतली पूण आतां स्टीक कान घेवन इतले 4 म्हयने आनी ती इतलें बरें चलता तशेंच आज येनी आमच्या सांगता येन प्रायल्यांत आनी तिचे किमो आनी सगळे बरे तरान जे देव तिका बरी भलायकी दितलो आनी हे तिचे पुताचे आनी म्हजे दुयेचे काजार बऱ्या तरान देव करतलो म्हणल्यार हांव भरोसता देवा वयर हांव खंडीत भरोसो दवरून हांव मागता देवान म्हाका कृपा दिल्ल्या वरवीं सांगातांत म्हजे आंगार साळयो साबोन लॉकडावनाच्या वेळार त्या टायमार डॉक्टर नातिल्ले डॉक्टर पुरा बंद आशिल्ले पूण आयुर्वेदीक वखद केलें हांवें डॉक्टरान सबार वखद केली 3 वर्सां तातूंत हांव मस्त कश्टालें कित्याक म्हळ्यार ती कोरोस जावन आसा ती साळयो साबोन सोसूंक जायना तसली हांव काले सुरी काणयोन घी आनी काले काणी करपिताली तितली कोरोज आसली सगळ्या म्हज्या आंगाक गेल्ली पूण देवान म्हाका एक डॉक्टर पवो केलो की आलंगार त्या हॉस्पिटलांत हॉली रोझरी हॉस्पिटलांत म्हाका चिंतिनातल्या बरी डॉक्टर किरण म्हणलो मेळ्ळो आनी ताच्या एंटीबायोटीक ताणें वखद दिलें ताणें पळयल्ल्या कुडलें तो म्हणलो तुका साळयो साबून तशें जालां म्हणून पूण खंयच्याय डॉक्टरान म्हाका तशें सांगूं नातलें पूण डॉक्टर दिताले पूण तें वखद जायनातलें एंटीबायोटीक खावन चलवून गेल्लें हांव पूण त्या डॉक्टरान म्हाका 15 दिसां भितर म्हजे आंगार आशिल्ले पुरा कात पुरा काळी जाल्ली ते साळयो साबोन पुरा रिएक्शन जावन पॉयजन ब्लडांत सेरवाल्लें पूण देवान म्हाका एक फावो केलो बरो डॉक्टर आनी त्या डॉक्टरान 15 दिसां भितर म्हजें आंगार फुल्ल आशिल्लें क्लीन जालें हांव लोगोसाचें आयकताली ब्रदर प्रकाशाचें आयकताली म्हज्या भयणीन पेटिशन घाल्लें ब्रदर प्रकाशाचें ऑनलायनीन आनीक सदांय मागतालें आनी तशें जावन पुरो म्हजें जेजू वरवीं गूण जालें आंगाय हांव आयिल्ली जेजू वरवीं म्हाका गूण जाल्ल्या वरवीं देवाक हांव अर्ग आनी होगलाप तुका सुमयान जेसू महिमान तुका सुमयान जेसू आराधन तुका सुमयान जेसू सांगाता मेळ्या दुनिया देवा करगां दिव्या हर एक दिसा भजंताचे मोगा बरी काळजान आमी गावया येया तुमी सोमेस्तानो सुई करया रसनाराची येया तुमी सोमेस्तानो होगली गाव्या आमी धन्या देवाची बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन आमच्या सुमयान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समूह आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू जेजू ख्रिस्त म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणो आज सोनवाराचो दीस आमच्या मंदिरांत आज भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सनाचे फेस्त
आमी आचरण करना साव आनी मरियमायेक विशेष तरान आमी आयच्या दिसा मान करता. मरिया आमी जाणाव देवाची कृपा आनी आदार घेवन कृपेंत जियेल्ली आनी तो संदेश आयच्या वाचपांनी आमकां आयकोंक मेळटा. पयल्या वाचपांत आमी देवाच्या कृपेशी आसनाक लागीं सरया. थंयसर आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आनी ते एवांजलान जेजू स्पश्ट करता. भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. एकडी बोर आमचे दोळ्या आमी धांपया. आमकां देवाच्या आदाराचो कृपेचो गरज आसा. आमी हरी एकली आसकत आमी पिडेस्त जावन आसा, पूण समी आमकां कृपा दिता आनी ह्या बलिदानांत आज आमी तेच कृपा मागया. मरियमाय मुखांतर विशेष कृपा आमचेर, आमच्या हरी एका गरजांचेर, कुटुंबाचेर, आमच्या ह्या मंदिराचेर ह्या विशेष तरान आमी मागया. ह्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. आमची पातकां वळखून सुमया लागचें एकामेका लागचें बगसणें मागोवन सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुण्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तनात उसारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसत बगेवन सदां सांवकार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा बोबग्यो दांवकार मरियेक आज आमी भक्तीन वंदिता. जशी तिका तुवें कृपेन भरली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कृपेन भर. आमच्या सुमया तुज्या पुताची जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासनाक. एब्रेवांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक तें खरें. पाजिल्ले दोन दारीचे तालवारी प्रास चड कातरूंक शकता तसलें. प्राण आनी आत्मो, संद आनी आडांचो सार सयत मेकळें करता पर्यंत विदूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेग आनी चिंतनां तें पारखिता. सगळ्या सृश्टेंत देवाचे दिश्टी भायर लिपून आसलेलें कांयच ना. सगळें ताचे उजीर उक्तें आनी दोळ्या मुखार सोडून दवरलेले बरी आसा. त्याच देवाक आमी आमच्या करण्यांचें लॅग दिवंक आसा. तर आमी उसारताव तो बावार्थ थीर सांबाळया. कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक, सर्गार गेला तो जेजू, देवाचो पूत. आनी तो कांय आमच्या अस्कतकाये विशीं कणवळाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्हय. आमचे बरीच सर संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगुल्लो तसलो. तरी ताणें पाताक केलें ना. तर गरजेक ताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया.
देवाचें उतारये देवाचे वडुपकार तुझी उतरां सोम्या आत्मीक जीव दितात तुझी उतरां सोम्या आत्मीक जीव दितात सर्वेस्पराचें धर्मशास्त्र आई बाविणे जिवाची गटायतें सर्वेस्पराची नियमावळ विश्वासपात्र नेणाऱ्यांची ती जाणवाय श्लोक तुझी उतरां सोम्या आत्मीक जीव दितात सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष सर्वेस्पराच्यो उपमो स्पश्ट दोळ्यांचो उजवाड श्लोक तुझी उतरां सोम्या आत्मीक जीव दितात सर्वेस्पराची बेंबिरांत भोव पवित्र सदांच ती बाळटा सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र ते सगळे न्यायनितीचे श्लोक तुझी उतरां सोम्या आत्मीक जीव दितात म्हज्या तोंडांतलीं उतरां म्हज्या काळजाचीं चिंतनां तुका मानवो सर्वेस्परा म्हज्या कडपा म्हज्या तारोका श्लोक तुझी उतरां सोम्या आत्मीक जीव दितात उद्गार Alleluia, Alleluia, Alleluia. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक बंदीत आसलेल्यांक सुटका दिवंक सर्वेस्परान म्हाका धाडला Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या. जेजू परत्यान सरोवराच्या वेळेर गेलो तवळ लोकांच्या जम्यान ताका वेडो घालो आनी तांकां ताणें शिकोवन दिली. वाट धरून तो फुडें वेताना अल्फेवाच्या पुताक लेवीक सुंका कांठार बसोवन आसलेलो ताणें देखलो. ये म्हज्या फाटल्यान म्हळें जेजून ताका. लेवी उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार आसतना सबार सुखागर आनी दुसरे पातकी जेजू आनी ताच्या शिसा संगाता पंक्तीर बसले. कित्याक असले सबार जण जेजूचो पाटलाव करतले. फरिजेवांच्या पंगडाक मेळिल्ल्या शास्त्रां मदल्या थोड्यांनी जेजू सुखागरा आनी पातक्या संगाता जेवता तें पळोवन ताच्या शिसा लागीं म्हळें, तुमचो मेस्त्री सुखागरा आनी पातक्या संगाता खाता जेवता कित्याक? हें आयकून जेजून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भगवंतांक न्हय. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभ तुज्या उतरा वरवीं मोगसूं पातकांची वाडो फावर तुमचो. गीत नंबर C8 C8. कानी कडू सोम्या आमी वेदीस जमल्या आमकां सामी जेजू संगीन धनिया तुका समर्पिता.
म्हज्या भाव भयणो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदाद बापाक मानतात असलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्क्या पवित्रतेच्या आदार सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्गींच्या बापा तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक ह्या वेदी भोंवतणी संतोषान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पसोत देणी आनी आमची मागणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजा आपोवन म्हूण वळखोन तुका आमी दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगिनी ओंकार मरियेचो भक्तीन आमी आज उडास करता आनी तुजें दिनवासनाचें गीत गावन तुजी कनवळाय आमी वाखणटा. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितलीं वर्ती तुजी विस्मिता. सर काळी मनशां थंय कितल्या परिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानवीक साकरणेचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवंदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोषान तुका वाखणटा सरगार. तांचे वाखणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओम सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा क्रोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर्म मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या समेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमरांचो सुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेसपरी जेवान जातस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी ह्यांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतासो गुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत उंडो आनी सर्वांची काल समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडारगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पिटर पौल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या एजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सुदरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी द्विश्ट गतींत मेल्ल्या समेस्तांक
तुझे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती भगयोन जुजेत सोनीस कळंक पती भगयोन धर्मदूत भगयोन आर्नल्ड जॉन्सन जुजे फ्रनाड मिर्सन एसविडचे सर मार्तीर आनी सर्व कळे तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास येसू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचो सुमी आमची दया करता आमकां आदार दिता ताच्या कृपेन तो आमकां सदांच भरता. त्या सुम्यांच केल्ले मागणे आतां आमी एका मनान काळजान म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सगा जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव अशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळेन बडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली विघ्नान वरांतली पिडेशडेंतली कंती बेजारांतली हर एक बांदपास बंदडेंतली आमकां राख सांबाळ आनी निवार. दायकुण्या जिवितां सवस काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान व्यक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पथकांतली सुटय आनी सोर आकंदांतली वाटय. कित्याक रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. इकडी बोर आमी शांती खातीर मागया आमच्या काळजांत कुटुंबांत संबंदांत गांवांत देशांत मणिपुरांत तसल्या गांवांनी सगळ्या संवसारार खंय झुजां झगडीं आसात सगळीं शांती समाधानान बदलू म्हणून सुम्या कडेन आमी मागया. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जी येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त कृपेश ह्या संतो जावन आसा. देवाची शिळी संवसाराचे आमचे पाप करता ती ह्या शिळीच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हणजे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D57 D57. तुका वतयता तुझ्या येण्यान दादोस जाता. सोम्या
तुझो हांव वाशेता विश्वासी तूं मोगाळ सौम्य म्हाकाय विश्वासी रातनी विश्वासी तूं मोगाळ सौम्य म्हाकाय विश्वासी रातनी सुखान दुखान पिडेन भलायके एक मात आधार तुये सौम्य प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा भगवंत हांवकार मरयेचो उडास करून सर्गींचे जिवीत दितेल्या जिवनांत आमी वांटो घेतला ते सांवकार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या संगाता सासनाच्या जिवनांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हण आमी खलतेपणी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. आणि गीत नंबर 18. उपकारी काळजा देनवाशी मोना सौम्या अर्गां दिव्या देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या उपकार तासो बावड्या दिसान दीस तूं आमची जत घेता विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरता सतानी ती जियेवंक आदार दिता जिविताचे वाटेन चलयता उपकारी काळजा दिनवाशी मोना सौम्या करगां दिया देण्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या उपकार तासो बावड्या मोगाळ पुता सोवे हांवकार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत क्रिस्ताचे कुरवे निरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.